ते म्हळ्यार स्वयंपूर्ण गोंया कडेन आमी मुखार वचपाक लागल्यात आनी म्हाका दिसता जेन्ना सगळ्या लोकांचो तेंको आसता तेन्ना हें उद्दिश्ट आसा हें गांठप एकदम सोंपें जातलें. गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री हांचें सपन आसा की आमकां फाटल्यान दिसतलें सत्य सातत्य आनी सगळ्यांची जी उदरगत जावपाक जाय हें सपन पुराय करपाक सगळ्यांचो तेंको जाय. सो हांगासर एक पथनाट्य जातलें आनी वेगळ्यो वेगळ्यो ज्यो स्किम्स सरकार सगळ्यांच्या मुखार हाडपाक सोदता आनी ताजो गोंयकारांनी लाव घेवन स्वता स्वयंपूर्ण जावचें हाजे कडेन जी उद्देश आनी ध्येय आसा तेच धरून ही कार्यावळ हांगासर आमी घडयता. हें पथनाट्य जातलें ते तुमी अवश्य एन्जॉय करचें आनी थोड्याच वेळान हांगासर कांय कंटेस्ट जातले ताका आमी खुबशी गिफ्ट्स आनी इनामां दिवपाक हाडल्या. सो तातूंतय तुमी वांटेकार जावचे. सो लक्षपूर्वक जो हांगासर पथनाट्य जाता ताजो तुमी लाव घेवचो. आमचो मंडळ आसा ताजेर फ्लॅश जायत आसा खुबश्यो स्किमी हाजेर आदारीत कांय प्रश्न आसतले. सो विशिंग यू ऑल द व्हेरी बेस्ट अँड ओल यू गायज. सरकार सध्या लोकांच्या कल्याणा खातीर वावुरता. जायते उपक्रम सध्या गोंय सरकार माननीय दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाला चालीक लायला. मुख्यमंत्र्यांचो हावेस आसा आमचे गोंय सेल्फ सस्टेन जावचें, आमचे गोंय सुजलाम सुफलाम जावचें आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान गोंय सरकार वावुरता तें आमी पळयता. भारताचे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हांचे आत्मनिर्भर भारत ही येवजण आनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यांचे स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन सध्या गोंयभर कार्यरत आसा. गोंयच्यो 191 पंचायती आनी 14 नगरपालिका वाठारांत हो वावर सध्या नेटान सुरू आसा. भारत सरकार सध्या आझादी का अमृत महोत्सव पुराय देशभर मनयता आनी तशेंच गोंय सरकार लेगीत गोंयची मुक्ती दिसाची हिरक महोत्सवी वर्स मनयता तें आमी पळयता. आनी त्याच अनुशंगान गोंयच्या ह्या बऱ्या उपक्रमाक आमी अशीच व्हडा उमेदीन सहभागी जावची अशी आमची मागणी आसा. म्हाका एक सांग, त्या म्हारगाय कडल्यान भाजी घेवपाची कसली गरज? आगे आतांच्या काळांत हर एक क्षेत्रांत गोंयकारांक फुडें काडप खूबच गरजेचें. भायले लोक गोंयांत येवन आपले तरेकवार वेवहार सुरू करता आनी फुडें सरता. फुडें खातीर आमच्या गोंयकारांक आमचो प्रोत्साहन आनी आमचो साथ नाशिल्ल्यान गोंयकार फाटीं उरता. स्वयंपूर्ण योजना अंतर्गत असल्याच लोकांक फुडें सरून मदत करपाक फुडार घेता. आमचे गोंय हे शेती प्रधान राज्य. स्वयंपूर्ण गोंय अंतर्गत शेती वेवसायाक सध्या बरोच नेट आयला. थळाव्या शेतकारांक उर्बा दिवचे पासून आमी तांच्यांनी पिकयल्ली भाजीपालो घेवची अशी हांव तुमच्या लागीं मागणी करता. आम्ही सगळे बरी आसा गो. दिवाळीची तयारी एकदम जोरान चल्ल्या. तूं तुमच्या कुटुंबा सयत आमचे दिवाळी घेवचे. मिकी या दिवाळी कसली खरेदी? ओ ती दिसता तितले विदेशी मुगो. म्हाका दिसता विदेशी गजालींची चडूच आवड आसा तुका. तशें कांय ना. भायल्या वस्तूंची क्वॉलिटी सदांच बरी आसता न्ही. ते सगळे बरे आसा गो. पूण म्हाका सांग, जर तुवें हे सगळे वस्तू आमच्या गोंयच्या लोकां कडल्यान घेतलेले जाल्यार तांचेय हातीन 4 पयशे पडून तांकांय फायदो जातलो आसलो न्हय? हांवूय तेंच म्हणटा. आनी आतां आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे
म्हणजे स्वयंपूर्ण गोय अंतर्गत असल्याच बारीक मोठ्या कारागिरांक लोक मदत करता. तांकां नवी टेक्नॉलॉजीचे गिन्यान दिवन तांकां बऱ्या प्रकारान काम करता प्रोत्साहित करता. ह्या योजनेक लागून खुबशे लोक भायल्या वस्तू परस बरे वस्तू करून विकतात. आणि म्हणूनच आम्ही म्हणता गोंयकारांकडल्यान वस्तू विकत घेवया आणि तांच्या वावराक तेंको दिवया. भायल्या वस्तू परस पयस रावया आणि येवपी दिवाळी उमेदीन घालुया. शीक वाज येशीक शाळा खंय अभ्यास खंय शाळेक वचपाक वाज येता. अरे अश्वी शाळेत वचपाक वाज येता म्हटलें जाल्यार शिकवण व्हडल्या कामाक कसो लागतलो रे. व्हडल्या कामाक लागपा खातीर शिकपाची कसली गरज. हांव 12वी जावन भायल्या देशांत वयतलो. लंडन, अमेरिका, दुबय. भायर वचलो आणि भायर वचून कितें करतलो. विदेशी लोकांची सर्वीस काय ड्रायव्हर जातलो रे. ड्रायव्हर चे हांव भायल्या देशांत वचून एके व्हडल्या मल्टीनॅशनल कंपनीत कामाक लागतलो. पूण अश्वी मल्टीनॅशनल कंपनीत लेगीत कामाक लागपाक शिक्षणाचें गरजेचें. आतां गोंयांतूच रावून तूं शिकलो जाल्यार हांगा तुजी स्वताची कंपनी उडयता न्हय. बरोबर. आनी आतां गोंय सरकारान गोंयची भुरगीं शिकून फुडें सरची म्हणून आयज जाय ती सुविधा आमकां गोंयकारांक दिल्या. आनी इतलेंच न्हय न्हू तर गोंय सरकारान हांगासरल्या भुरग्यांक लागून लेगीत दर्जेदार शिक्षण दिवपाची तजवीज केल्ली आसा. मागीर हे दर्जेदार शिक्षण घेवन भायल्या देशांत वचून नोकरी केली जाल्यार कितें फायदो. आमी गोंयच्या विकासाक हातभार लावया आनी गोंयांत रावून काम करूया. शेती खात्याचे किसानकार करपाक कितें करपाक जाय कांयच कळना. जीव विटला सामको. कोणाक तरी विचार म्हणजे कितल्या जाणां विचारले कोणूच काय सांगना. हांव म्हणटा हांगा तर विचारचो करत तूं स्वयंपूर्ण मित्रा कडेन वचून विचार. मित्र आणि कोणाचे आमचे शेतकऱ्यांचे. आमचे बाबा कोण मित्र नाही या संवसाराक. तशें म्हणू नाका गे. गोंय सरकार स्वयंपूर्ण योजना अंतर्गत स्वयंपूर्ण मित्र नियुक्त केला. तूं तांकां वचून विचार. तुज्या लागचे शेती खात्याचे पेपर घेवन तूं तांकां वचून विचार. तशें जाल्यार वयचेंच पडलें तर पळोवया तुमचे हे मित्र आमकां कितले पावतात ते. तुमकां जर कसली मदत जाय आसत जाल्यार तुमी वचूं येता तुमच्या लागच्या पंचायतींनी आणि नगरपालिकेंत दर शेनवारा. आमचे गोयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाचे स्वयंपूर्ण गोय म्हणजे सेल्फ सफिशियंट गोय हे स्वप्न साकार करया अशी आम्ही तुमचे कडेन मागणी करता. देव बरें करूं.
अगोदर धाकटेशे पथनाट्य पळयले आणि हाचेरूच आदारीत कांय आमी प्रश्न विचारतात आणि जो बरोबर उत्तर दिता ताका आमी एक धाकटेशें इनाम भेटयता. सो ऑल सेट. कोणाक जांकां पार्टिसिपेट करपाक जाय मातशें मुखार येवचें. स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आत्तां जें आमी पथनाट्य पळयलें तातूंत गोंयकारांनी कितें करपाक जाय? गोंयाक आत्मनिर्भर किंवा स्वयंपूर्ण करपा खातीर ह्या पथनाट्यान आमी कितें पळयलें? कितें संदेश आशिल्लो? सरकार हांगा आमकां दर्जेदार शिक्षण दितलें आमच्या भुरग्यांक. त्या भुरग्यांनी भायल्या देशांत न वता ते हांगा शिक्षण घेवचें, आपल्या पांयार उबें रावचें आनी हांगा कितें तरी तें करून दाखोवचें आमच्या गोंयांत बिझनेस जावं जॉब. आनी दुसरें म्हणजे आपलो ल्हानसो असो वेवसाय ते सुरू करूंक शकता. दुसरें आमी भाजी पालो लावप हांगाच आमच्या गोंयच्या लोकांक ताजो म्हणजे ताजें हें करून सॉरी उत्पन्न करून दिवन हांगाच आमच्या गोंयकार जे भायर पयलीं आसा तांकां वयर काडचें. आय थिंक दॅट वॉज परफेक्टली आर्टिक्युलेटेड. म्हळ्यार दर एक गजाल आसा ही कशी नकसूदपणान तुमी मांडली. थँक्यू सो मच. तुमचें नांव सांगात. म्हणजे अनुराधा कामत. Okay, and all those who are listening to us, I am Namrata. I am a RJ at 92.7 Big FM. तुमकां हो कॉन्टेस्ट आनी ह्या विशयच्यो खूब खबरी आयकूंक मेळटा रेडिओचेर. वांगडाच इन गोवा आसा हें कवर करता हो इव्हेंट. सो प्लीज फील फ्री टू पार्टिसिपेट. सर मॅम प्लीज कम. हे पळयलां लॉट ऑफ पीपल हॅव कम अँड गायडेड अस थ्रू मेनी इयर्स. गोंयांत आतां मेरेन सगळ्यान यंगस्ट CM जो लाभला तो कोण? व्हेरी सिंपल क्वेश्चन. हू इज द यंगस्ट CM ऑफ गोवा? हांगा येवचें आनी उत्तर दिवचें. कम ऑन क्विकली. यंगस्ट CM. यंगस्ट. सोपो प्रश्न आसा. आमी खंयच्यान उतरां घेनात. आय वॉन्ट पीपल टू कम हियर अँड टेल मी द आन्सर. सर तुमचें नांव सांगा. म्हाका विचारप ना, तुमी उत्तर दिवप. प्रमोद सावंत. ओके सर तुमचें नांव? विनोद. That is Vinod Killekar and that's a perfect answer. The youngest CM of Goa is of course Dr. Pramod Sawant. Thank you so much. Matshe Rawat. To do the honors, can I call? Damu Kaskar, can I have you here? Mr. Damu Kaskar, can I have you here? दामू कास्कर तुमच्याकडे मागता मातशें तुमी हांगा येवचें. Congratulations, sir. Thank you so much. मार्किंग टुवर्ड सेल्फ रिलायन्स. हांव एप्रिशिएट करता जी इनिशिएटीव आमचे गोवा स्टेट जे राज्याचे CM प्रमोद सावंत यांच्यानी जी इनिशिएटीव घेतल्या ती एकदम बरी घेतल्या आणि आमचो डायनामीक CM प्रमोद सावंतान ही स्कीम ती लोकांक लागून बेनिफीट आहा. ह्या स्किमीचो लोकांनी जाय तितलो फायदो घेवपाचो. त्या निमतान आयज हे सगळे हांगासर येयल्ले आहा ते तशेंच वॉर्ड वायज सगळ्या वॉर्डान आयज वास्को सिटीन भोंवतले. तेंच्या कडल्यान तुमी खंयचीय स्कीम खंय बसता आनी तुमकां खंयच्या स्किमीचो फायदो जाता ते करून तुमी ते अवश्य त्या स्किमीचो फायदो घेवपाचो. 15 दीस आमचो रथ असा वास्कोन भरलो आणि वेगवेगळे स्किम्स आसा हाचे विशीं हो रथ जी मेसेज आसा ती पावयता लोकां मेरेन. आतां आमी खुबशे ऑलरेडी आयकलां. सो म्हाका CMRY म्हळ्यार हाचे फूल फॉर्म कितें हें सांगपाक जाय. कोण सांगतलो CMRY चे फूल फॉर्म? येस मॅम. चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना. मॅम युअर नेम? शमी साळकर. दॅट्स शमी साळकर. अँड मॅम प्लीज वेट.
ताका आनी एक लागून क्वेश्चन आसा. ओके, सो CMRY इज ऑफकोर्स मॅम म्हटलें तशें की चीफ मिनिस्टर रोजगार येवजण, हे येवजणेचो कितें कितें लाभ लोकांक जाता? चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना म्हणल्यार जे यूथ आसा गोंयांत तांकां सपोर्ट मेळटा. तांची कितें दे वॉन्ट स्टार्ट बिजनस जावं कसलोय धंदो जावं कसलें काम स्टार्ट करपाक तांचे वेळार चीफ मिनिस्टराचे रोजगार योजनेच्या प्रमाणे तांकां एम्प्लॉयमेंटा खातीर दे गेट सपोर्ट, फायनान्शियल सपोर्ट. आनी आय थिंक खूब जाणांक बेनिफीट जाला ह्या गोष्टीचो आनी खूब जाणांनी युथान ह्या रोजगार योजनेचो फायदो घेवपाची गरज आसा. आय थिंक दॅट्स व्हेरी ब्युटिफुली सेड. जो मॅसेज आसा तो तुमी सारको पावयलो. सो ह्या सुंदर उत्तरा खातीर आनी तुमच्या सुंदर स्मायली खातीर तुमकां एक गिफ्ट बनता आहे. सो आयज हो रथ आसा तो सगळ्या वास्कोन भोंवता आनी लोकां मेरेन स्किमी पावपाचो यत्न करता. आनी खुबशे लोक आमकां अशें म्हळें जांच्यांनी म्हळें की आरे ही जर स्कीम आपूण हांगा आयकूंक नाशिल्ली जाल्यार आपणाक खबरूच नाशिल्ली इतले दीस. सो शमी सांगात की तुमकां ह्या रथा बद्दल कशें दिसता आनी स्कीम जर सगळे लोकां मेरेन पावता हाचेर तुमचें कितें मत आसा? की म्हाका दिसता जे गोवा गव्हर्मेंटान ही जी रथाची जी येवजण केल्या ती खरेंच अप्रिशिएट करपा सारकी आसा. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार खूब लोक अशे आसा, आमी आमच्या ऑफिसान पळयता खूब लोकांक स्किमी एक्झॅक्टली कितें आसता त्यो खबर नासता आनी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लोक पावनात. सो जेन्ना गव्हर्मेंट ही जी स्कीम केल्या सरकार तुमच्या गाडी हेजेर गव्हर्मेंटाची जी हें आसा इनिशिएटीव आसा की लोकांच्या दारा पर्यंत वचप आनी स्किम्स एक्सप्लेन करप, म्हाका दिसता इट इज खरेंच ताजे म्हाका दिसता खूब फायदो खूब लोकांक जातलो. हांवें खुबशे आमच्या सुद्दां लोकांक सांगलां की लोकांनी वचून आनी थोड्यो स्किम्स करच्यो आसा. आमकां सुद्दां खबर नासता कितल्यो तरेच्यो स्किम्स आसता आनी ओवरऑल म्हाका दिसता हे जे सरकार आसा ते खरेंच लोकां खातीर भरपूर काम करता. तातूंत डायनॅमीक लिडरशीप आसा CMची, CM प्रमोद सावंत, आनी म्हाका दिसता अशेंच हें काम चालू उरचें आनी हाज्या फुडें गोंय प्रगती पथार अशेंच फुडें वचत रावचें अशें मागता. आनी परत एकदां ह्या स्किमी खातीर म्हणजे हो जो फ्लोट आसा इट इज एट्रॅक्टीव आनी लोकांक अट्रॅक्ट लक्षवेधी आसा. सो अप्रिशिएट दे. थँक्यू सो मच. आणि म्हाका दिसता तुमची ही मोलादीक उतरां खऱ्यांनीच मोलादीक आसा कारण सगळे नुएन्सीस बारीकसाणी आसा जे तुमी पळयल्या. सो थँक्यू सो मच फॉर बीइंग विथ अस. सो इट हॅज बीन एन अमेझिंग डे. आणि म्हणटात की जेन्ना सरकार आसा हो लोकांच्या दारान वचून तांकां सांगपाक लागता की आमी स्वयंपूर्ण कशें जावपाक शकता हाज्या सारकी दुसरी बरी गजाल आमी म्हणटात की आमी पळोवंक ना. आमच्या वांगडा यतीन कामुलीकर आसात आनी
डेफिनेटली म्हाका विचारपाक आवडटलें तुमकां की तुमी फ्लोट पळयलो पथनाट्य पळयले सगळे बॅनर्स पळयले आनी लोक हांगा आतुरतायेन पळयता की चल्लां कितें हाजेर तुमचें कितें मत? पयले सुवातेर म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॅशिंग आनी डायनॅमीक डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां पयलीं हांव एप्रिशिएट करता कित्याक हेज्यान पयलीं केन्नाच अशी जी स्किम्स आमी म्हणटा पळय लोकांच्या दारान हाडपाचो जो यत्न आहा पळय तो कोणीच करूंक ना. आतां हांव पळयता की एवरी सॅटर्डे एक आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आमचो तो हांगासर आसता तो लोकांक मेळटा स्किमी बद्दल एक्सप्लेन करता. म्हाका दिसता इतकी बरी तेंच्यांनी अरेंजमेंट जी केल्ली आसा तेज्या लागून हांव पयलीं म्हणटा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक खरेंच शाबासकी दिता. सेकेंडली खूब लोकांक गव्हर्मेंटाचे कितके स्किम्स कसल्यो आसा हेज्या बद्दल इन्फॉर्मेशनूच ना. सो हे जे तुमी आयज हांगासर अरेंजमेंट केला हो फ्लोट आसूं तुमचो तुमचे ते स्किमी बद्दल तुमचे इन्फॉर्मेशन जे लोकांक तुमी जे रितीन तुमी करतात लोकां फुडें आय थिंक इट्स हायली एप्रिशिएबल. हांव तुमकां तेज्या लागून रियली एप्रिशिएट करता. थँक्यू सो मच. आणि खरेंच तुम्ही बारीकसाणी सांगले आमकां की लोकां मेरेन स्किमी पावप कितली म्हत्वाची आसा आनी हें इजी केलां हे फावटी विथ स्वयंपूर्ण गोवाचो जरूरत आसा तातूंत. सो थँक्यू सो मच येतून तुमी आमचे कडेन उलयले. स्वयंपूर्ण गोंयचो जो फ्लोट आसा तो वास्को आयिल्लो आसा पळोवन खुबूच बरें दिसता. कारण जे स्किम्स आसा सरकारान जायत्यो स्किम्स आमच्या खातीर काडलेल्या स्पेशली जे BJP सरकार आयिल्लें आसा आनी आमचो सगळ्यान यंग आनी डायनॅमीक जो आमचो CM आसा तेंच्या मार्गदर्शना खातीर जे जे न्यू स्किम्स येयल्ले आसा ते लोकांक खबर ना. आमी चडशे पळयता की आमी ह्या ऑफिसान वयता त्या ऑफिसान वयता कितें स्किम्स आसा कितें डॉक्युमेंटेशन आसा हे सगळें करच्या परस सरकार आयज आमच्या घराघरान दारान पावता. ही हे दारा मेरेन पावपाचें जें थिंकींग आसा तें खरेंच एक सादारण मनशाक किंवा सादारण जे गव्हर्मेंट आसा तेजें थिंकींग जावपाक शकना. हें आवट ऑफ द बॉक्स चिंतप आसा. सो खरेंच हांव एप्रिशिएट करता आमच्या CMाक आनी गोंय सरकाराक की गोंयकारांक फुडें काडपा खातीर आनी गोंयचे जे तरणाटे आसा तांकां सुद्दां वेगवेगळे स्किम्स जे काडला CMRY जावं EDCच्या मार्फत जे स्किम्स आसा तांकां वयर काडपा खातीर जे जे स्किम्स सरकारान आमकां दिला ते खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आसा. आनी हांव अपेक्षा करता की हेच्या फुडें सुद्दां हे जे स्किम्स आसा जावं गोंय सरकारच्या वतीन जे जे आमच्या लोकां खातीर जे प्रयत्न आसा ते अशेंच चालू उरचे. आमी एज लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ज आमी ट्राय करतली की आमी ते स्किम्स लोकांक बऱ्या तरेन आनी मेळोवन दिवपाचे. थँक्यू. सुवर्णपूर उत्सव हो जो गोंय सरकारान काडला ती खरेंच खरी बरी गजाल. ह्यो ज्यो स्किम्यो ज्यो आतां 10 वर्सां मेरेन चालू आहा ते गरीब लोकांक गोंयच्या खूबच बेनिफीट जाल्ले आसा. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी खरें आभार मानता आमचो पयलींचो चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रेकरान जे स्किमी सुरू केल्ल्यो त्यो आजुनूय चलता. आनी आतां थोड्यांक कितें आसता थोड्यांक खबर नासता ह्यो स्किम्यो कितें त्यो पूण तुमी एक बरो प्रकल्प केला कितें ही एक गाडी जी वाड्यांनी भोंवता ती सगळ्याच वाड्यांनी भोंवची वास्को शहरान भोंवची लोकांक कळोंक जाय कसल्यो स्किम्यो आनी कितें डॉक्युमेंटेशन जाय तें खरीच बरी गजाल. सगळे जाण आमी गोंयकारांक असली स्किमी आनी खंयच्या स्टेटीन ना. आमी अख्खो इंडिया भोंवला. खरीच आमी तोखणाय करपाची सरकाराची आनी अशे फुडें स्किम्यो ह्यो चालू दवरपाचे. देव बरें करूं.